मोगाळ भिंगेली गोंयकार भाव भयणां सगलीं कशीं हाय सजमतां एकदम बरी हाय। दिसा व्हिडिओ पळयताय तो तांकां देव बरो दीस दिवं आनी रातचो व्हिडिओ पळयताय तो देव बरी रात दिवं। हो व्हिडिओ करपाक कारण सगळ्यांक कळपा जाय हालीं मागीर मिनीन बरनी मिनीन बेश्टो नांव पेडा कोता हें कोता तें कोता म्हणपा जायना आनी हांवें सारकें चिंतिलां म्हगेलें आनी म्हाका केन्ना अशें करून झगडी झुजां लायक जायना। म्हाका कितें कोत्ता तें बरेपणान करपा जाय आनी खुशालकायेन करपा जाय। संवसारांत सगल्यांगे घराब्यां येसो जाताय पूण झगडी झुजां कोण जाताय पूण हांव झगडी झुजां कोण कोना। आमगे माय मेल पुरा आनी भयण सोंपली पुरा हें जालां स्टार्ट। ती संवसारांत आसतना नासलोलें पूण हें एक ना एक दीस जातोलेंच। देखून हें जाच्या आदीं म्हगे पावल हांवें मारलां आनी आतां तुमकां सांगता हांव आनी सारकें सिंधान आयकाय। सिंपली उलयता हांव सारको फ्रेंडली उलयता आनी आख्खा संवसार लोकांक बुलीकूय पावोंक जाय। मागीर शेजारी सोयरी फाटल्यान म्हजी खबर करपा नाकाय। आनी हें म्हाका हे पाटी वोसोन घडलां गोंयां। हांव म्हगे कामारी बिजी आसलो आनी म्हगे जायते कडेन हांव बिजी आसलो पूण हें आतां म्हाका करपा कारण सगळ्यांक हांवें कितें फील केलां आनी कितें केलें तें आनी कितें आयकिलां कानांनी तेंवूय सांगता। हे पावटी जानेवारी गोंयां येतलो। हे पावटी म्हळ्यार येत्या वर्स पोटणी हें 26 जानेवारी हांव गोंय येतलों आनी खूंय म्हगे भाव ते खंयचे कंट्री आसूं जावं भयणो तेणी सगळ्यांनू आतां हांव गोंय येवच्या आदीं एप्रील मे जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी हे 10 म्हयने तुमकां हांव दितां। 10 म्हयने म्हगे फॅमिली भाव भयणां तांकां तुमी हांव गोंय येवचे पयलीं डिस्कस कोराय उलोयाय कितें जाता तें बरेपणान करपाचें। घराचे म्हाका हे पाटी गोंय येतरी वांटे जाय आनी त्या घरा वांटे हे पाटी हांवें कोत्तोलो। कोणाकूय आशा आहा घरांत फॅमिली मदें भाव भयणां तांकां सगळ्यांक डिस्कस कोराय पूण जानेवारी हांव आमगेल्या घराचे वांटे कोत्तोलो। सगळें शेरींग सगळ्यांक बरेपणान तुक सुबेज म्हाका उणें म्हाका सुबेज तुक उणें तेन्ना हें जावपा जाय। कित्याक तुमी गोंयन येयले त्या दाणा कितें कितें उलोवपा लागोली हें शें तेशें तेशें हो हितू वर्स जोटा बायल्यां तो तितू वर्स जोटा बायलें येदो घरां बोंगलो काडपाचो आनी हांवें म्हगेले लाख म्हूण बोंगलो बांदपाचो आनी हालीं तुमी म्हगे घरांट्या तुमीन उबी जावपाची। म्हाका म्हगे घरा कितें करपा जाय तें वांट जाल पुरा। वांट कोच्च्या आदीं लाख म्हूण हालीं तुमीन आयते घरांट मागपा तें जायना। कित्याक तुमी आतां घरांट करूंक सोदतालीं आनी वयल्यान जायते हें कोताय प्रॉब्लेम कोताय। आपणागेलो शेरींग घेयलो आपणागे जायते भाशी आपणा त्या घरां रावपा कोणाच्यान आडावपा जायना। हो स्पेशल व्हिडिओ तुमकां आमगेले फॅमिली आनी बरे भाशेन चोयचो हांव कितें उलयता तें स्वता उलयता वो फोटी उलयत जा। तें राशी घरांत उरोवंक जायना तें सगळ्यांक सेपरेट सेपरेट। हालीं तुमी भाव काजार जाले हालीं तुमगे बायलांकूय त्रास जावपा नाकाय
कित्याक तुगे रूम आहा ती तूं थंय रावपाचें. तिगे बायली हाल्या दुसरे भावान तेणी त्रास करूंक जायना. तिगे सेपरेट घे, तुका जाय तेजें घर काड, कितें करपा आहा तें कर. मुंग्या लुगार आहा तेजें म्हाका जाय तें कोतो, म्हाका जाय जाल्यार इंकूं पासून जाता. तशें तुमगेलें लायटी मेटेर एक पळ आहा तोय शेअरिंग करपाचो. शेअरिंग करपा म्हणजे सेपरेट कनेक्शन घेवपाचें. आपणा 1 मिटर घेवपाचो, तुका 1 मिटर घेवपाचो, तेका 1 मिटर घेवपाचो. तशेंच रेशन कार्ड आहाय ती नांव चिरपा पडटलें मुगेलें आनी सगळ्यांगेलें सेपरेट रेशन कार्ड करतलो. कित्याक लायटीकूय लागोन ती एक लायट आहा म्हणटरी जायतें जाता. नळां आहा म्हटल्या तेका जायतें जाता. लुगरां जायत जाता, हें जाता. थोडे म्हणटाय मिनीन हें कोना तें कोना. पूण हांवें पळय केलां तें हांव लोकांक सांगना. हांवें पळय कितें केलो आहा तें. कित्याक म्हाका लोकांकूय आयकोंक मेळटा. कोण कितें सांगता, कोण लंडना खूंय पावयता पर कोण अमेरिका. तुमी कितें केलां? बरें हांवें कांय केलो ना न्ही घरा. तुमी कितें केलां? तुमकां एक नळ घालूंक जाला घराक, एक आंस घालूंक जाला. मुगे घरा जायते पयशे आहाय, आंशे आहाय, नवळे आहाय, काम बी आहा, प्लास्टरींग, शिमीट, कामदार घालन हें केलो आहाय ते. पयसा हिशोब आहा तुमकडे. मायको धाडले पयशे, त्यो मोकडे स्लीप आहाय. हांवें मायक पयशे धाडले ते, त्यो स्लीप आहाय. तुमी पयशे दिल्याय मायक आनी घरा कितें घायलो आहा ते तुमकोड स्लीप आहाय. हांव त्यो लोकां मुखार न्ही दाखयना. तुमी अशें करून खबर बेश्टी घाताय न्हू, त्या दोणा काळजाक दूख भोगता. हांव मागीर प्रुफाची येता. तुमी तोंडान उलयले ते प्रूफ आसनाय. पयशे खरे धाडल्याय दिल्याय ते प्रूफ आसताय. मिन्नागे कांय हायलो ना, हें हायल ना, तें हायल ना म्हणटाय. पूण म्हाका तुमकां कितें दिलां तें आणी मारूं नाकाय. पूण तुमी बेश्टे अबायत हे भाशी गायना. ऑडियो धाडटा तुमगे, हांव तुमकां जाय जाल्यार तुमकां ऑडियो दाखयता. म्हाका फकत सांगाय तुमी मिनीन बेश्टो उलयत जाल्यार तुमगे ऑडियो लंडना अमेरिका खूंय पावताय न्हू, ते तुमकां जाय जाल्यार हांव प्ले करून लायव्ह व्हिडियोचेर ऑडियो दाखयतलो. मिनीन बेश्टो उलयना. पूण मुगे ऑडियो पळय तुमकां दाखयले जायत ते मागीर भलतो मनीस फायदो काडटलो. मुगे ऑडियो आनी खूंय घालन तुमकां चाळयन घातलो आनी कितें करतलो. पूण तुमकां जाय जाल्यार हिंग कमेंट करात. हांव ते तुमकां प्ले करून दुसऱ्या मोबायलाचेर ऑडियो दाखयता. हांव तुमची वाट येयना, ना तुमकां 1 रुपया घेवन हायना, ना कोणा कडेन गोंयां बसून वचोन हांव मुगे हातपांयचेर उबो रावलो, जावं म्युजिकल शोआ गेलां, जावं म्हण तूं मुगेले पीट उद्या मायणांगे हेळां नाचलां, जावं म्हण तूं म्हाका मुगेले फ्रेंड्सान जायत जाणांन पयशे आदारूय दिला आनी तेका हांव रिणांतूय आहा. आनी म्हाका कॅपेसिटी आहा म्हूण हांव पयशे घेता लोकां कडेन आनी दिताय. कित्याक म्हाका दम आहा, म्हाका कॅपेसिटी आहा रीण फारीक करपाचें. लोकांगे पयशे घेवन हायन पळोवन भोंवपाचें, वॉट्सॅपाचेर ब्लॉक मारपाचें, फेसबूक बंद उडोवपाचें, तसो काम म्हाका ना. पूण तुमी उलयताय ते भाशेन, चाडी सांगताय ते भाशेन, तुमी बेकार आहाय. दीसभर एडां भोंवली हेगे देरां तेगे देरां आनी उलोवप. कोणें तरी ट्राय केल्या म्हाका येवन मेळपा, म्हाका विश करपाक. मिन्नान आपणा विश केलें ना, मिनीन मुगे देरां येयलें ना म्हणटाय तुमी. हांव क्विट्सां 2 वर्सां 2 म्हयन्यांनी येयलां, तुमी मुयी शोबरी येयल्याय. तुमी म्हाका विश केल्या, मुगे माय न्हू ती, मुगे भयण न्ही ती, तुमी म्हाका विश केल्या जाल्यार तुमकां विश कित्याक करतलो? तुमगे कांयच नासलो म्हाका येवन विश करपाचो? खबर घालचे पयलीं न्हू 100 पाट चिंत्याय. मुगे कूड हिंग आहा बरी दोळ्याके संवसार आहाय. आज हो व्हिडियो तुमी म्हाका करूंक लायला, मजबूर केला हो व्हिडियो करपा तुमी. आनी हांव कितें उलयता तें स्वता आहा तें उलयतां आनी तोंड दाखयन उलयतां, कारण हांव कायद्याचेर उबो आहा. हे पाटी हांवें दोळ्यान चयलां घरां कितें जाता आनी कितें जायना तें. देखून जाण एकलो आपणागे शेर घेवचो आनी आपणागे सायडी रावचो. तुगे घर हालीं मोडटा देखून जाल्यार कोणा रायट ना उलोवपा. तुगे घर मोड वसो, तुका दम आहा तूं सारको कर. मुगे मोडयता, मुगे कुसो कितें जावं मुगे घर, तुगे सायडी तूं राव. हें आतां
110% हे पाटीन हांव कोत्तलो आनी कोणू मोदी पोटा हाडप येता आनी आख्ख्या घरा शवाळ घातलो घरू उडयतलो आनी थिंगा बॅडमिंटन खेळपाचो ग्रावंड करतलो हो हांव 100% सांगता आनी सगळे आमगेली फॅमिली म्हगेली चॅलेंज येशमू एक्सेप्ट कराय बरेपणान कोनाय म्हाका वायटपणान करूं नाता मागीर कोणाक रावपाक घरूय आसपाना ना हुंपी आसपाना हो म्हगेलो निमाणो घरांतलो पूत निमाणो आंगोण्यान जालोलो त्या पुतागेली त्या भुरग्याली चॅलेंज एक्सेप्ट कराय बरेपणान करपा जाल्यार बरेपणान कराय वायटपणान करपा जाल्यार वायटपणान कराय आनी हे पाटी हांव बेस्ट करपाना हें कोत्तें संवसारा लोकां मुखार सांगतलो चोडूय पळ जाल्यार मागीर मिडिया पुलीस फेसबुकाचेर लायव्ह आख्या संवसारा मुखार कोत्तो सरकार डेमोलिश कोत्ते भाशेन मागीर मुगे खुद म्हाका जज जावपा पडटलो खुद मुगे घरू म्हाका डेमोलिश म्हाका करूं पडटलें हें उडीक आसता रे बरेपणान सांगत तुमकां हे पाटी हांव स्पेशल घराक लागोन येतलो डिवायड करपा येतलो कितें उलोवपा आहा आतां 10 म्हयने देखून तूं उलयाय कुचू कुचू कुच कुचकू आनी जनवरी म्हळ्यार रेडी रावाय आनी तुमकां हांव टायम दिवपाना आनी तेदो उलयाय मागीर कोण म्हणटा लायटी बील आपण भरता कोण म्हणटा हेजी बील आपण भरता आनी हांव भरती कांय न्हू रे हांव भरती लायटी बिलां कांयच न्ही म्हाका लोकां दाखोवपा नाका हांव भरता ती पूण हांव भरती कांय न्ही आमी मोडटाय ते पयशे कचरो आनी तुमी मोडटाय ते भांगार नुस्ता सोरपा आनी तुमी न्हिदलो कोडीनी चाळूयनी घालताय शेंपडेची पांय धुवताय आनी तो सोरोप मागीर उठोल जाय तूं तो घास माता तुम फकत भोगताय तुमकां आनी कांय करूंक जायना हांव भोगना हांव कोन्न दाखयता तुम फकत भोगूंकताय कोण हेगे आयकपा तेगे आयकपा हे गेलें ते गेलें इद्या माल म्हणटा तुमकां कोण मागीर म्हणटाय तुमी हांव बरें निमीन बेश्टें हें कोता येते पाट सेटल करपा जाय म्हाका सगळें सारकें आनी सगळ्या मजत सगळ्या घरा बी आहा हें पळय कितें जावपा आहा तें देखून चिंत्याय आनी टायम घेयाय जनवरी रेडी रावाय इतल्यान म्हगेलो व्हिडिओ काबार करता काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा आनी थँक्यू वेरी मच म्हणटा आनी हिंग कोणें नाक जालोलें येन कॉमेंट मारलें रियल आयडी घेवन आमगे फॅमिली मदें म्हजे व्हिडिओ कराय म्हाका आवाज तुमगेलो पावय कॉमेंट फेक आयडी घेवन हिंगाच कॉमेंट करून येनाकाय हांव इतलो कॅपेसिटी दवरता लायव्हाचे दोनी हातींक वयर काड तुमी हिंगाच कॉमेंट मारता आसतनाय म्हज्यान हात लायन आसतना दोळ्यान दोळे घान तुका हिंगाची ब्लॉक मार जाता म्हज्यान हात लायन आसतना मोबायला दोळ्यांचेरी इस्तीचेरी तुमगेलो कॉमेंट डिलीट करपा हितू कॅपेसिटी आहा म्हजे आनी ब्लॉक घालपाची हितू कॅपेसिटी दवरता देखून चिंत्याय मिनीन फिलीप कोस्ता कितें सोतो इलता फोटी लयता हें तूं म्हाका उलोवपा लायला गोंयची भायर काळजां आसा तुम सगळ्यांक देव बरें करूं आनी थँक्यू वेरी मच आनी आय लव यू तुमकां आनी व्हिडिओ जाता तितलो शेअर करचो आनी सगळ्यांक म्हाका मोगा गोंयकार भाव भयणांनो हिंगाच इश्टार येताय ती इश्टार म्हाका तुम दिवची आनी इश्टार तर दिल जायत म्हाका म्हजी काळजां बरी संतोषकाय भोगता आमगेले रिताबाई लंडन अमेरिका शारांत रावन त्या भायर टक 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 दिता रिता डायस बाई काळजांतल्या देव बरें कर ताका आनी तुमकांय थोड्या बाबड्यांक ती स्टार बी दिवपाक कोणाय पूण तरी पूण ट्राय कराय हें करपाक स्टार दिवपाक बरी हुशालकाय भोगता देव बरें करूं आनी देवान तुमचेर बेसांग घालो